तुम्ही वुसारची उतरा अर्थपूर्ण आसुंदी दीस इकरा भावार्थाची उसारणी हाँ मुझा जिविताचे वैर एफेस करांक अध्याय 3 वाक्य 20 घोषण करता हाँ चिंता ताचे प्रास कितले की सड मपान सर वस्तु देव करूंक सकता हाँ पहले देवा गौरव दिता आनी ताका सोदता आनी ताची बेसावा मुझेर जमल्यात देवासो आधार मुझी पाठ धरतात आनी फुडें वेतात हाँ जोगत्या वेळार जोगत्या जाग्यार आसता लोक गरजे भायर वचून म्हजी कुमोक करतात देवाच्या आधारान म्हाका वेडो घाला हे म्हजे घोषण जावन आसा दैवीक भलायकेची घोषणा हांव सदांच सर्व संदर्भांनी जैते म्हूण जावन आसा हांव म्हज्या जिविताच्या हर एक दीस राजवटकायेन जियेतां हांव सौम्याच्या दैवीक अस्तित्वाच्या जाणवायेन जियेतां हांव पिडा रोग मरण आनी ह्या संवसाराच्या तत्व वयर राज चलयतां क्रिस्त थंय म्हजो एकवट आज आनी सदां काळ हांव संभ्रमतां आमेन हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा हांव घटायेन भरलां हांव भलायकेवंत आसा हांव आशिर्वादांनी भरलां हांव ग्रेस्त जावन आसा हांव सक्तेवंत हांव माकललो हांव स्वतंत्र हांव देवाच्या मोगाचो हांव देवाच्या आनी मनशा कुळाच्या आदारान आसा हांव कितें पळयजे तें उलयतां कितें पळयतां तें न्हय हांव मोलादीक बी जावन आसा म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायला हांव देवाच्या आंगणांत वाडलेल्या टाळट्या मडा बरें अभिरुद्ध जालां हांव ऐन वेळार बरें फळ दितां हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हातारा प्रायरी हांव समृद्ध आनी फळां भरीत आसतलें म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर्व काम सुफळ जाता जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांव सोडून घेतल्यात हांव आत्मो जावन आसा म्हज्या आत्म्यांत मौन आसा म्हजो आत्मो आनी मौन एका कुडीन जियेतात म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मौन आयकता कण घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां देवाचें जिवीत म्हजे चिन्नेन सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता म्हज्या कुडीच्या हरयेंक संध्यांक हांव जिवीत उलयतां हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार हुंदून वसूंक आज्ञा दितां म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां म्हज्या स्नायूक आनी गांठीक बळ उलयतां म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायूंक क्रमांतले वारे भितर एकूंक केल्ली वेवस्था सांबाळून व्हरूंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयतां म्हज्या किडनेक पोपिसाक आनी स्वादपिंड वयर परिपूर्णता उलयतां म्हज्या हरयेका रक्तकणांत जिवीत आसा म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत घट आनी थीर आसात म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात म्हजे कान बरे आयकतात म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा नवे जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाये बरी म्हज्या केसांचे ग्रंथी घटमूट आसात हांव म्हज्या केसांक जाग्यार रावूंक फरमयतां आनी खंय वडावळ आसा वडावळ गरज आसा त्या ग्रंथियांक वडावळ उलयतां म्हजे दांत निज्जेची हाडां आनी शिरो आनी रक्तसंचालन सगळें भलायकेवंत घट आनी उत्तम आसा म्हजे सर्व जीवरोस आनी रासायनीक शिरो दुसऱ्या सुवातेक वरचे साधन सगळे एकामेका उत्तम एकवटान आसात आनी ताचे हर एक कार्य जोगते कार्यरुपाक हाडतात म्हजी जिरवणेची वेवस्था हांवें सेवले सगळे खाण जिरून घेता आपणयता आनी जिरयता आनी त्याज्य उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता हांव सर तरांचो वायट समयो सोरो सिगरेट ड्रग्स लेखवर्ते खावचे तंत्रज्ञान माध्यम आळसाय खोबरो न्हिदून पडचे ह्या सर्वांक क्रिस्तच्या विधेयपणांत हांव बांदून हाडटां कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा देवान रचिल्लें हर एक म्हजे जिवीत आनी भलायकी जावन आसा तशें जाल्ल्यान खणान धुळीन आनी मनजती नेमती जावची खंयची अलर्जीक म्हज्या वयर अधिकार ना देवान सगळ्या पृथ्वीचेर राजवट चलोवंक म्हाका अधिकार दिला म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मपान विर्याकण उत्पादन आनी पुंजवणी करता आनी ताची संचार सकत भलायकेचे जावन आसा म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्थे वेळार तांत्याचे जीवकण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्म मनशेर पोशण आनी रक्षण दिता म्हज्या कुडीचे हर एक अंग
देवाचा आकाराप्रमाणे काम करतात आणि जेजूच्या नवान हा मुझ्या कुडीन कसले अव्यवस्था आणि अपंगताय ना करता। मुझ्या कुडीच्या हर एक जीवकोशांत उत्पत्ती जावची वीज सकत आणि रासायनिक प्रक्रिया सामरस्य आणि समतोलनांत रावूंक आणि पाड जीवकोश जीर्ण जावंक आज्ञ दिता। मुझे सगळे मनशा कुडी शास्त्रीय आणि जैवीक सांगती क्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात। आलेलुया, आमेन। देव बाप मुझो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव पूत मुझो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव स्पिरीत मुझो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। शालोम।